Punch member Manisha Usgaonkar has raised serious concern over the non-functional lift at the ID hospital in Ponda, stating that the patients, especially the elderly and those with mobility issues, are facing severe inconvenience due to the ongoing lapses. मनशाबाई आतां आमी पळयतात की फोंड्या ID हॉस्पिटलाची म्हाका दिसता अशी दुर्दैवी परिस्थिती जाल्ली आसा की एक लिफ्टां मोडटा, बाकीच्यो मागीर सगळ्यो वांगडाच मोडटा, पूण कोण सारक्यो करिना. आतां लोकांक पेशंटाक सुद्दां जाय जाल्यार सिडी चलोवन वयर वयचें पडटा. सो हेजेर तुमी कितें म्हणटा? पळय, तो वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार. हय, हांव कोणाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा? विश्वजीत राणेच्या. ह्यो पळय फायली घेवन येता हांव. वखदां मेळना आमकां तिस्कार. व्हडले ढेकर फोडटा व्हडले. फक्त सद्या तो बिजी आसा CMचे गुणगाण करपाक. कित्याक काय म्हणल्यार आतां खंय तो थंय मेडिकल हॉस्पिटल बांदता, खंय पेडण्या. आयडीची दशा पळया ती पळय. आयडीन कोण पेशंट येता? आमचेच उसगांवचे पेशंट आयडीन येता. कोणाचो मतदारसंघ? विश्वजीत राणेचो मतदारसंघ. आमकां आतां आयडीन रातचे जर तिस्कार एक सिंपल फ्रॅक्चर कोणाकूय एक पडून जायत न्ही, तिस्का वयल्यान खंय धाडटा? आयडीन धाडटा. आयडी कडेन एक्सरे आसा रे पळय रातचे, खंय धाडटा? GMCन. वता आसतना तांकां एम्बुलन्सी मेळटा. येता आसतना कांय ना, बाबडी रातची थंय 3 4 तळमळटा GMCन. ही परिस्थिती GMCची. व्हडली व्हडली हॉस्पिटल बांदली म्हणून जायना. मोठ्या घराच्या पोकळ भाशा खंय दोतोर आसा तुजे कडेन? विश्वजीत राणेक हांव विचारता, तुजे कडेन दोतोर सारके आसा, स्टाफ सारके आसा, मशिनरी सारकी आसा? हॉस्पिटलां बांदून ते व्हडले हत्ती धवे हत्ती कोणाक करतात? फक्त कमिशन. हॉस्पिटल बांदले म्हणून कमिशनां मेळटात न्ही तांकां? हॉस्पिटलां बांदता. आतां आयडी आसा पळय फोंडा, मडकय लागता, प्रियोर लागता, शिरोडा लागता, वाळपय लागता. हे 4 दिग्गज म्हणजे आनी फोंड्या 5 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे दिग्गज म्हणटा तशे आमदार एकलोय जाप काडटा? काडना. कोणाचें पडलां? आतां उसगांवचे हांव हे फायली घेवन आयल्या. हे पेशंटाची वखदां तिस्कार मेळना. हांगा येवन ती वखदां घेवन वचचें पडटा. जाणटी सिनियर सिटीजन 80-90 वर्सांची. तो स्वताच्याच मतदारसंघात लक्ष घालनार तुमच्या आयडीचे खंयचे घालतलो? ताका फक्त हॉस्पिटलां बांदपाक इंट्रस्ट आसा, कमिशनां मेळपाची. ओके. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें की जेन्ना हांगासरली AC जेन्ना मोडली तेन्ना OT जी आसा ही OT बंद दवरची पडली आनी हांगासरल्यांचे पेशंट जे आसा जेंची ऑपरेशनां आशिल्लीं ती GMCन शिफ्ट करची पडली. सो AC खातीर सुद्दां हांकां दिवपाक म्हाका दिसता ताक ना काय कितें हेल्थ मिनिस्टराक? पळय मरे, लिफ्टी बंद पडल्या, AC बंद पडल्या. हेल्थ मिनिस्टर हांवें सांगलें न्ही मशिनरीचेर लक्ष दिना. हेल्थ मिनिस्टर फक्त नवी इन्फ्रास्ट्रक्चर, CM आनी तो नवी मेडिकल कॉलेजी हॉस्पिटलां बांदपाक बिजी आसा. ताजेर कमिशनां मेळटा, हांचेर मेळचें ना न्ही रे? AC सारको केल्यार मिनिस्टराक कमिशनां पावची ना. हे लिफ्टी सारकी केल्यार मेळची ना. पुटी जर नवें कितें बांदपाचें आसा जाल्यार मिनिस्टर नवें दिता. हांव इतलें सांगता, हो मिनिस्टर फक्त TCP आनी हेल्थ सोडपा जाय. हाणें कंप्लीट हेल्थाची पाड घाल्या.